प्रभूच्या नांवान हे मिसान वांटो घेवं हांव तुमकां स्वागतम करतां आनी तुमकां येवकार दिल्या उपरांत जायते पाद्री आल्ताराचेर आसात तांची मातशी वळख करून दिता. पयलें म्हणल्यार रामिरो लुईस माजोर्डेचो पूण असिस्टंट प्रोफेसर सेंट झेवियर्स कॉलेज तो आयला हे मिसान वांटो घेवंक. फादर जॅकी आल्बुकेर बांबोलीचो पातकूर, फादर विल्फ्रेड डिसूजा आनी फादर विवियन डिसूजा दोगोय सालुसियन संस्थेचे पाद्री मुंबयचे व्हरून आयलेले ते अंदूय आयल्यात ते. फादर ऑर्लांडो मार्किस रेज मागूस ह्या फिरगोशेचो पादवीगार आनी चड शेवटी मुखेल येजमानपण चलयता आयज फादर लेओ फेर्नांडीस तो एक्झिक्युटिव्ह सेक्रेटरी पास्टरल सेक्रेटेरिएट हाचो. ताचें मुखेली काम म्हणल्यार आमच्या गोंयांत PPCs आहात आनी SSCs आहात ताका नेट उर्बा दिवंक ताचें मोठ्यांतलें मोठें काम. तर फादर तुमकां सगल्यांक मायमोगाचो येवकार दिता हे परबेच्या मिसांत वांटो घेवंक. आतां मी सुरू करता. सगळीं बी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. हांवूय तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. ह्या सुपुल्ल्या दोंगरार तुमी तोखस घेवन हांगासर पावल्यात. आयच्या दिसा आमी 3 परबो समरमता. सायबिणीची विसबी ह्या कपेलाची आस्कारीन, देव काकुतीचो आयतार आनी परंपरेक नाजरेत जेजूची परब. ह्या तिनूय परबां मदें बारीक संबंद आसा. बोडव्याक येवकार दिवन मारयेन जेजूचो गर्भ सांबाळलो आनी संवसाराचे सोडवणेक ताका भेटयलो. सोडवणेचें काम सुरूच करतच ताका खुर्सार मारच्या आदीं सोयतार काडलो आनी ताची कूड वापसली, नाजरेचो जेजू. पूण हो जेजू काकुतसार सदांच भोगसूंक आनी आमी आमकां एक करूंक सोदता. तर हो विसय आमी घेतला ह्या मिसाक समुदायीक जिविता वरवीं आनी सायबिणीचे आनी जेजूचे नाजाराचे मजतीन समुदायीन बरवासो तिरावया. मोगाच्या इश्टानो, आतांच आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयज आमी हांगासर ह्या जाग्यार कसल्या भावनांनी एकठांय जाल्या ती आमची माद्र भयणीन सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. पयले सुवातेर आयज आमी मान दिता ही आमच्या कपेलाची आस्कारीन सायबिणीची विसपी तिका मान दिवंक हांगासर एकठांय जाल्या. दुसरे सुवातेर आयज कातोलीक पवित्र सभा आख्ख्या संवसाराक देव काकुतीचो आयतार पाळटात. आनी दुसरे सुवातेर आयज आमी खेरीत भाशेन जेन्ना आमी पास्कांच्या काळांत आसा तेन्ना आमी नाजरेत जेजू हाची परब मनोवंक ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्या. तर ह्या तिनूय समारंभा पासत पवित्रित्वेक आमी दिनवासतना ह्या जाग्यार एकठांय जालेल्या दर एका भावां भयणाचेर खेरीत भाशेन शिड्डोनची भावां भयणाचेर जावं ही परब करूंक जावं ह्या दिसांनी तयार करूंक आदार दिलोल्यांचेर जावं परदेसान वावर करतात तांचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान
आमी मागतले आनी जायते पावटी जावं देव काकुतीची जावं नाजरेतका जेजूची आमी परब मनयल्या, पूण देवा भाशेन जेजू भाशेन एकामेका सोवें आमी दया दाखोवंक, पातकान जियेता तेन्ना कुमसाराचो संस्कार घेवंक, आमची भावां भयणां चुकता तेन्ना एकामेकाक बोगसणे दिवंक आमी कांय पावटी फाटीं उरल्या देखून असल्या चुकीचे आमी विसाचे सुरवातेक आमी देवा कडल्यान बोगसणे मागुया. आनीक हात जोडून व्हडल्यान आमी सगळीं म्हणुया, हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्यांक सांगता, मनाची वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओम सोगरात, ओम सोगरात, ओम सोगरात. एका सोदला येवन सदांच वाडली सगळ्या युद्धाक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पराधी विनंती सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजू सगळ्या मनशाचो सोडवंडार म्हूण आनी मरणांतलो तो जिवन जालो म्हूण तीर बाबारतना आमी सोदमा हांता. ताच्या एकल्याच्याच नांवान समेस्त मनशांक पातकाचे बोगसणे आनी सासणाचें जिवीत मेळटा म्हूण वळखून आख्खे पृथ्वीचेर नाजरेत जेजूचें नांव आनी ताणें जोडलेले सोडवणेचे शुभ वर्तमान उतरांनी आनी कोरण्यांनी परगट करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता बोरवीं जो खरो देव जो तुजे सोबे जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. या पयल्या वाचपांत दोन दूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप काडलां आनी पयल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत कसलें आसलें तें मोगाचें इश्टागतीचें भावपणाचें तें आमी आयकतले. आनी दुसऱ्या
वाचपान बागेवन पावलो एप्रेवांक बरोवन तो म्हणटा तुमी उर्बा दिवंक फावो सगळ्यांनी माय मोगान जिवीत सारूंक. दोन दुतांच्या इतिहासावेले वाचप. जेजूच्या शिसांच्या जोम्यांत भितर सोडलेली ती दोन दुतांची शिकवण घेवंक भावपणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकोनासली. दोन मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोन दुतां वरवीं पुस्कोड विस्मितां आनी कुणां घडटाली. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आपली बाटां विटां ती विकतालीं आनी तांचो फायदो जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणें वांटतालीं. एकाच मनान दिसपोटी ती देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वखाणटाली आनी सगळ्या लोकांक मानवताली. जांकां ताडोन मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो सोरेस्पोराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. परतून म्हणुया सोरेस्पोराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतादुवांनी म्हणचें ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. आरोनाचे पुतांनी म्हणचें ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. सोरेस्पोराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. जबाब सोरेस्पोराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. म्हाका लोकून उडयलो शेवटून मारलो पूण सोरेस्पोरान म्हाका आदार दिलो. सोरेस्पोर म्हजें बळ ताणेंच म्हाका सोडयलां देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या कुंभुनी संतोसाचे आनी जोयताचे उल्हास. सोरेस्पोराच्या उजव्या हातान जोयत व्हेलें. सोरेस्पोराच्या उजव्या हातान केली व्हरतीं कर्तुत्वां. जबाब सोरेस्पोराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोंदीचो फातोर. हें सोरेस्पोरानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. सोरेस्पोरान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. जबाब सोरेस्पोराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो माई मोग मीठ मेळ नासलोलो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. साद्या कळान आनी तीर भावार्थान गुन्यांवकार अंतस्कणांतली शुद्ध जावं आनी नितळ उदकान खूद धुवन आमी देवा सोशी वचुया. आमी उचारता तो बोरवासो तीरपणी सांबाळुया कित्याक देव आपले बासावणेक विस्वाशी रावतालो म्हूण आमकां खात्री आसा. प्रितीमोग दाखोवंक आनी बऱ्यो कोरण्यो करूंक एकामेकाक उर्बा दिवंक वावरुया. आमी बरोबर एकठांय जावची आमचे मदें सोय आसा ती थोडीं जाणां मोडटात. आमी तशें करचें न्हय. पडतें जाल्यार जितले दीस लागीं पावता तितली आमी एकामेकाक घोटाय दिवया.
देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार शुभ वर्तमानांक सगळीं बिरावयो. Alleluia, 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 Alleluia. Sumiato usuwa, Jezus serca, sotaci warta kuno, maganta turka, utor korbalta, uzvara tuja, sodaco kar. Alleluia, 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 Alleluia. Survispor Dumce sove asum. Dumce sove asum. Somor monim Jesu Christa ceșu portoma. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले असले तोयचे दारां जुदेवाचे भिरांतीन बोंद करून दवरली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मोदे उबो रावलो. ताणे तांकां म्हणले, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणे तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजू तांकां म्हणले, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणले, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती तांकां बक्षिच्यो ना. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जोवळो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणले, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणले, तांच्या हातांचेर हांवें किडायल्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किडायल्यांचे स्वातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायत जाल्यार हांव सोत मानशाक ना. 8 दिसा उपरांत शीस नव्यान गोरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बोंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मोदे उबो रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बावाट दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो खुणां जेजून शिसा उजीर केल्ल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू म्हणल्यार अभिषिक्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या इश्टानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलांचो
ह्या परबेचो विशय जावन आसा समुदायीक जिविता वरवीं आनी सायबिणीचे आनी जेजू नाजरेत हांचे मोजोतीन समुदायांत भरवसो थिरावया. मोगाचे इश्टानो, हो विशय म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून आनी कांयज आमी आयकल्यांत ती वाचपा नियाळून हांव नियाळ करतना हांव चिंततालो प्रवचनाचे सुरवातेक कसली सायन सांगतो काय म्हूण. आनी म्हाका उगडास आसा जेन्ना पातकूर कसो म्हाका फकत एकूच इगोर्जेन 3 वर्सां वावर करूंक संदी मेळ्ळ्या आनी म्हाका उगडास आसा जेन्ना 3 वर्सां सोंपोवन हांव जेन्ना म्हजें शिकोवप करूंक वेता आसतना आमची कॅटिकिस्ट आसली फिरगोजेंतली ताणी एका आपल्या कॅटिकिस्टाच्या घरांत थोडोसो वेळ मागणे केले आनी उपरांत थोडी म्हजे वयर गूड क्वॉलिटीज ज्यो तांकां बऱ्यो लागल्यो ती म्हज्या मुखार दवरताली. आनी म्हाका उगडास आसा एक कॅटिकिस्ट म्हणलें, फादर तूं सदांच शेरमावाच्या टायमार तूं केन्ना केन्ना स्टोरीज सांगतालो, केन्ना तुजें पर्सनल शेअरिंग करतालो, तें आमकां पर्सनल शेअरिंग तुजें लायक जातालें आनी आमकां तें उत्तेजन दितालें. जें कितें आमी देवाच्या उतरांतल्यान आयकलां तें आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आनी कांय जेन्ना हांव चिंततालो कसली सायन सांगतलो काय म्हूण आनी कसल्या वेळार आयज सकाळीं 9 वाजता कोण तरी एक मदले पिरायेचो मनीस जंयसर हांव रावता थंयसर आयलो आनी कसल्या वेळार हांवें विचारलें कितें जालां आनी तो म्हणूंक लागलो म्हजो बापूय हॉस्पिटलांत आसा आनीक म्हाका जाय ताका कुमन्यांव दिलोलो. हांवें म्हणलें चड गंभीर आसा कित्याक आतां म्हाका फेस्ताच्या मिसाक वचोंक जाय. आनीक तो म्हणटा गंभीर ना पूण आयज आमकां ताका घरा व्हर म्हणला, बट ही इज लिटल डावन, कुशाल ना तो घरा बसपाक, भियेल्लो कसो आसा म्हणून म्हाका जाय ताका कुमन्यांव दिलोलो. आनी कसल्या वेळार ताका म्हणलें म्हाका हॉस्पिटलाचो नंबर सांग, हांव उपरांत येता ताका कुमन्यांव दिता आनी मागीर मिसाक वयता. आनी कसल्या वेळार म्हाका उगडास जालो, जायते फावटी आमी म्हणटा मीस आनी जिवीत बाराबर वचूंक जाय. आनी याद न्ही आमकां मिसाच्या शेवटाक म्हणटा बचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जें कितें आमी मिसान देवाच्या उतरांतल्यान आयकलां तें आमी आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक. आनी कसल्या वेळार हांवें म्हणलें गोडे तो पिडेंत आसा गोडे ताजे बरोबर आनिकूय कोण आसतली म्हणटच हांवें 2 पार्टिकुलर सुबेज घेतली, 3 घेवन हांव गेलो. आनी कसल्या वेळार पळयलें जाणटो बापूय वेडीर आसलो, ताजो अर्दो पांय कातरला. मोगाच्या इश्टान आनी 2 जाण थंयसर आसलीं वीज कशीं. तांकां विचारलें तुमी आयज मिसाक वचपाचें ना, आमचे लागीं घडचें ना, वेळ मेळचो ना. उपरांत तांकां हांवें ताचे बरोबर कुमन्यांव दिलो. मोगाच्या इश्टानो, कित्याक सांगता आयचो विशय आमकां तेंच कितें सांगता समुदायीक जिविता वरवीं आनी सायबिणीचे आनी जेजू नाजरेत हांचे मोजतीन समुदायान भरवसो थिरावया. जशे परी आमी आयकलां जायते फावटी आमच्या जिवितान कोश त्रास पिडा उपरासता तेन्ना आमचो गोडे स्पिरीट लो जाता. असले परिस्थितीन जेजू आमकां भरवशान भरता. आनी जायते फावटी जेजू दुसऱ्यांक भरवसो दिवंक आमचो क्रिस्ती भावार्थ्यांचो वापर करता. आनी आमकां आपण जण एकल्याक आमच्या बावतिजमा वरवीं फावो जाला एकामेकाक भरवसो दिवंक आमी जेजू भाशेन प्रवादी, आमी जेजू भाशेन यादनीक आनी आमी जेजू भाशेन राय म्हणटच ते आमचे डीएनएंत आसूंक जाय. दुसऱ्यांक जिवितान भरवसो हाडूंक चडोवंक आनी दुखी आसतात तांकां खुशाल करूंक. आयचे पयलें वाचप जावन आसा आमी आयकलां एक्ट्स ऑफ दी एपोस्टल, दोमदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप आनी थंयसर आमकां खबर मेळटा आमच्या आदली पयली क्रिस्ती भावार्थ्यांचें जिवीत. आनी सांगतात ते भाशेन ती एक मोनाची आसली, धर्मदूताचे शिकवणेक ती विस्वासी आसली. आपले लागीं कितें आसा जाल्यार धर्मदूताच्या पांयां सरशी ती दवरताली आनी गरजे प्रमाणे वांट्टाली आनी तशीच ती उंड्याचे मोडणेंत एकठांय जाताली. आनी मोगाच्या इश्टानो, आमी आयकलां ते भाशेन पयल्या वाचपान ह्या पयली क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत पळयवून जायतीं जाणां
क्रिस्ती धर्म आपणायताली आनी तांची संख्या चडत आनी वाडत वेताली. आनी मोगाच्या इश्टानो, जर तर आमी ह्या पयल्या वाचपाचो बॅकग्रावंड वाचल्यार आमकां मेळटा हे सगळें घडटालें कित्याक लागून? एक कारणाक लागून. आनी तो कारण म्हणल्यार तांकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर भावार्थ आसलो. म्हणटच आमकां विचारूंक जाय, जर असल्यो वस्तू करण्यो आमच्या जिवितांत घडना, इतल्या परबांनी वांटो घेता, इतले फावटी मिसान वांटो घेता, इतले शर्मांव आयकता, पयल्या क्रिस्ती भावार्थ्यां भाशेन जर तर आमचें जिवीत जायना जाल्यार आमी कितें तरी चुकता, खंय तरी चुकता अशें आमी समजूंक जाय. आनी काय जेन्ना आमी देवीक काकुतीची परब आमी मनयता आसतना आमच्या जिवितांत नवसोनी बदलणी हाडूंक जाय. आयचें दुसरें वाचप जावन आसा हेब्रेमाचे चिडी वेलें वाचप. आनी थंयसर हो बरोवपी आमकां उगडास करता, तुमी म्हणटा प्रिती मोगान जियेयात, एकामेकाची सेवा करात, एकामेकाक म्हणटा उर्बा दियात, एकामेकाक उत्तेजन दियात. मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी आमी पळयता आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी, कोणी आमचो भाव आमची भयण बोट चोडटा जाल्यार आमी कुल्ल्यो कश्यो तांकां देंवयतात. पूण आयज आमकां सांगता हाचें दुसरें वाचप, आमी एकामेकाक उत्तेजन दिवंक जाय, आमी प्रिती मोगाच्यो करण्यो आमी आदारूंक जाय. जर तर आमी जोवाची पयली चीट दुसरो हावेसून 9 वर्स वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. भाग्योन जुआंव आमकां म्हणटा, इफ आय से दॅट आय एम इन द लायट बट आय हेट माय ब्रदर एंड सिस्टर देन आय एम स्टील इन डार्कनेस. जर तर हांव म्हणटा उजवाडांत आसा पूण म्हज्या भावाक म्हजे भयणीक जर तर हांव बरी करिना जाल्यार म्हणटा आमी आजून काळोखांत आसात. जाल्यार मोगाच्या इश्टानो, आयचें शुभ वर्तमान जुआंवा प्रमाणे आमी दिसाचें शुभ वर्तमान घेतलां. आनी जर तर आमी हें शुभ वर्तमान बरे भाशेन आयकलां जाल्यार 3 वस्तू आमकां मेळटा. 3 फावटी जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा शांती तुमकां. म्हणून शांती आमकां कितली गरजेची तें जेजू आमकां शिकयता. पयले सुवातेर शांती तुमकां म्हणटा आनी जेजूचे शीस दारां बंद करून भिरांतेन आसले ते खुशाल जातात. म्हणजे जेन्ना जेजू आमकां शांती दिता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितली भिरांत आसल्यार ती पयस जाता, आमी खुशाल जाता म्हूण जेजू आमकां शिकयता. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा दुसरे फावटी शांती तुमकां. आनी उपरांत जेजू एक मिसांव दिता आपल्या शिसांक, जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांवूय तुमकां पाठयता. मोगाच्या इश्टानो, बावतिस्मा वरवीं जशें जेजून आपल्या शिसांक पाठयले तेच भाशेन पवित्र आत्मो दिवून आमकांय पाठयल्यात. उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी गोवाय दिवंक. आनी तिसरे फावटी आमकां मेळटा जेन्ना तोमास मानून घेयना जेजू पुनर्जीवन जाला तो. आनी कसल्या वेळार तिसरे फावटी जेजू येत म्हणटा शांती तुमकां. आनी उपरांत थोमासाक म्हणटा तुजे बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. आनी उपरांत जेजू म्हणटा ह्या फुडें आनीक दुबाव धरूं नाका पूण भावार्थ दवर. आनी कसल्या वेळार भावार्थाची उतरां भाग्योन थोमासाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ती म्हणल्यार म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. मोगाच्या इश्टानो, आनी उपरांत जेजू ताका म्हणटा तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं म्हजेर विस्वास दवरता, पूण पळय नासतना विस्वास दवरता ती अदीक सुभागी. मोगाच्या इश्टानो घोडे, आमकां जेजूक थोमासा भाशेन जेजूच्या शिसां भाशेन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू अणभवूंक मेळूंक ना. पूण जे आमच्या भावार्थ्यांनी जो आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलां, जो आमकां जें कितें पवित्र पुस्तक जावं पवित्र सभेचे फुडारी सांगता ताजे प्रमाणे जेजू पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी सत मानता. म्हणटच आमी आमचो भावार्थ थोमासा भाशेन जेजूच्या शिसां भाशेन अदीक मजबूत आनी घट करूंक आमी वावुरची गरज. मोगाच्या इश्टानो, ह्या वर्साक आमी उत्सवीक सादारण वर्सान जुबली 2025 हो समोर उमता. आनी कांयच आमच्या दियोसिजीन आमी देवीक काकुतीचो उत्सव जुबली ऑफ डिवायन मर्सी हो समोर उमता. आनी आख्ख्या संवसाराक देवीत काकुतीचो दीस आमी पाळटा. तर मोगाच्या इश्टानो, ही परब आमी मनयता तेन्ना आनी काय जेन्ना नाजरेत जेजू हाका आमी मान दिता आसतना आमच्या खासगी जिवितान
आमी कसलो संदेश घेवंक जाता काय? पयले स्वातेर आमी एकवटान सांगातान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी गोवाय दिवंक वावुरया. मोगाच्या इश्टानो एका पुस्तकान एक बरोवपी आसा एंड्रू रूट आनी ताच्या पुस्तकाक एक आवेसोर आसा. ताजें टायटल जावन आसा क्रॉस एंड हिलिंग इन यूथ मिनिस्ट्री. पेकोवणी आनी कुरीस तरणाट्यांच्या मिसामांत आनी थंयसर तो आमचे लागीं 2 प्रश्न विचारता. पयलो प्रश्न म्हणल्यार विचारता इज जीजस अ मॅजिशियन? जेजू म्हणटा जादूकार काय म्हणटा प्रश्न करता. आनी दुसरी गोष्ट प्रश्न विचारता तो म्हणल्यार डू वी बिलीव इन द पावर ऑफ मॅजीक ऑर डू वी बिलीव इन द पावर ऑफ क्रॉस? मोगाच्या कित्याचेर आमी विश्वास दवरता? वी बिलीव इन द पावर ऑफ क्रॉस. आनी ही आमकां खंय मेळटा? जो तर आमी जोआवाचो 3रो आवेसोर 16वी वळ वाचल्यार आमकां मेळटा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे पासत बोपून दिलो. म्हणटच मोगाच्या भाव भयण आमी म्हणूंक जाय जीजस इज नॉट अ मॅजिशियन बट जीजस इज God incarnation, God becoming man. John 3:16. म्हणून हें सदांच आमी जाणा जावंक जाय. आनी जर तर आमी नाजरेत जेजूची आयज आमी परब मनयता जाल्यार तेंच आमकां उगडास करता. देवान आमचे सोडवणे पासत जेजूक ह्या संवसारान धाडलो, कुर्सार तो मेलो आनी आमकां आमचे पासत पुनर्जीवन जावून सासणाक वाट ताणें आमकां उक्ती केली. म्हणटच पयले स्वातेर आमकां देवाची काकूट जेजू वरवीं आमकां चाकूंक संदी मेळ्ळी. म्हणून सदांच आमी देवाक विस्वासी आसूंक जाय आनी हीच घडणी आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू परगटून आमी दाखोवंक जाय. दुसरे स्वातेर आमी कितें करूंक जाय काय? दुसरे स्वातेर जशे परी देव आमची पातकां बक्षिता तेच भाशेन आमच्या भावां भयणाची आमी पातकां बक्षूंक जाय. मोगाच्या इश्टानो जायते फावटी आमच्या फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय चलतात पूण जायते फावटी जायतीं जाणां हातून येवंक सोदिनात. म्हाका उगडास आसा जेन्ना आमी सुरू केली विजिटां जायत्यो आमच्यो समुदायो पॅसिव्ह आसल्यो, एक्टीव आसूंक नात आनी ताकाच लागून विजीट करता आसतना एक जाणटी आवयक भेट दिली. आमी म्हणलें तूं कित्याक येना समुदायक? 70+ आवय. आनी ती म्हणूंक लागली जर तर उमको मनीस जर तो समुदायाचो फुडारी आसा जाल्यार हांव आनीक समुदायाक येवचो ना. हांवें म्हज्या मनांत म्हणलें अरे ही मरपाची वस्तोरी आतांच मेल्यार निमाणी जोडटेक वेतली, देव ताका बोगसणे दितलो वो काय? आमी आमचे बापा म्हणटना सदांच म्हणटा जशी हांव म्हज्या भावा भयणीची पातकां बक्षिता तशीच तूं म्हजी पातकां बगोस. जर तर आमी पातकां बक्षिनात जाल्यार देवूय आमची पातकां बक्षूचो ना. म्हणून दुसरी गोश्ट आमी करूंक जाय ती म्हणल्यार जसो देव आमची पातकां बक्षिता तशीच आमी एकामेकाची पातकां बक्षूंक जाय. आनी तिसरे स्वातेर आमी आमच्या मनांत दवरूंक जाय ते म्हणल्यार वी नीड टू एम्ब्रेस क्रॉस. कुर्साक आमी वेंग मारूंक जाय. आनी ताकाच लागून जर तर आमी भाग्यन पावलुची फिलिपकारांची 2रो आवेसोर 6 ते 9 वाचल्यार आमकां मेळटा ते म्हणल्यार जेजू देवाचे गोतीचो आसलो. ही गोत ताणें आशेन सांबाळूंक ना पूण देवाक तो खालती जालो कुर्सार मोरो पर्यान आनी ताकाच लागून देवान ताका वयर उबारलो. म्हणटच जीजस इज नॉट अ मॅजिशियन बट जीजस इज अ सफरिंग सर्वंट. फिलिपकारांक 2रो आवेसोर वडी 6 ते 9. म्हणटच आमी जायते फावटी आमी पळयता हांगा थंयसर आमी धांवता. आमच्या जिवितांत कोश्ट त्रास पिडा उपरासता तेन्ना आमी ते वाटावंक सोदता पूण आमकां जेजूचें जिवीत सायबीण मायचें जिवीत शिकयता आमी कुर्साक आमी वेंग मारूंक जाय. आमी जाणा कुरीस जावन आसलो लोजेची वस्त पूण ही लोजेची वस्त आसली ती देवान केली इज अ सायन ऑफ आवर साल्वेशन. कुर्सा वरवीं आमकां आमचें थारोवण जालें. म्हणटच आमी ह्या संवसारांत जावं आमी जायते भाशेन घडये आमकां कोश्ट आसतले, कुडीचे कोश्ट जावं भावंडीक कोश्ट जावं ओत्मीक कोश्ट परत परत त्याच पातकान पडटा. असल्या वेळार आमी कुरीस वेंगोवंक जाय आनी जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर नदर मारून आमी जैतिवंत जावूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय.
तर मोगाच्या इश्टानो आयज जेन्ना आमी समुदायिक जिविता वरवीं आनी सायबीण मायच्यान जेजू नाजरेत हाचे मोजतीन समुदायान बरबसो थिरावया ह्या विशयाचे नियाळ करता आसतना खेरीत भाशेन आयज जेजू नाजरेतकार हाची आमी परब मनयता आसतना आमच्या जिविताचेर आमी धांवती नदर मारुया. बरबशाची यात्रेकारां कशी आमकां पाप साहेबान विशय दिला ह्या स्पेशल वर्सान जुबली 2025 म्हणटच आमी पयले सुवातेर मागण्याची मनशां जावया. आमचे समुदायिक संबंध आमी घट करुया. जे भाव भयणाचो राग आसा तांकां काळजांतावन आमी बोगसोने दिवया. आनी जी भावां भयणां निराशी जालेली आसात जावं पिडेक लागून जावं एकसूरपणाक लागून जावं कसले कारणाक लागून तांकां आमी बरवशाची मनशां जावूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी भावार्थाची उचारणी करुया. सोत मानता देवाक स्वर्ग पदवेदार बापाक स्वर्गार तुमच्या रचण्याक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं परवी समोलो आगवार मरिताय सोडमलो पोंसला ताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका लिखितलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो स्वर्ग पदवेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसलाय तुणी तां जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचे एकठांय पातकाचे बोगसणे जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या संवसारांत आमी आमची पयण करता आसतना आमी एकामेकाक बरबसो दिवंक आमी वावरूंक कांय आमची मागणी आमच्यो गरजो सगळे खालतीकायेन पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. जेजूचें सोपोन ती सगळीं एक जावन ह्या वेव्हारांत घालूंक आमी वावुरतना आमच्या धर्मीक वडिलांनी पवित्र सभेंत आपलो वावर करतना सगल्यांक बागाक घेवन वावरून फिरगोस गोवळी सभे वरवीं आनी दुसऱ्या जम्या वरवीं एकचाराचें आनी समुदायीक नातें बांदूंक ते वावरून पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो भेदभाव करिनासतना मोगाचें एकवटाचें समुदायीक जिवीत जियेंक पोरजेक आदार करून तांकां बापाची कृपा मागुया. ह्या संस्थानांची आनी पोरबेची सगळी मांदावळ करूंक आमचे 8 प्रेसिडेंट बारी वावुरले आनी फेस्त बरे भाशेन करूंक जायतो पयशांचो आदार दिला. देवान तांचे फॅमिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांची स्वप्नां साकार करूंक बापाचो आदार मागुया. Maria, no dormar.
फेस्ताना आनी परब मनूंक जायत्या जाणांचो हातबोट आसा. तरेतरेची संस्था, तरणाटीं, भुरगीं आनी कॉन्फरांत भाव भयणां तांच्या काळजाचे आवंडे बापान साकार केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. ह्या वेळार आमी आमचे हात जोडून दोळे धांपोवन आमची खासगी मागणी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. कालच्या दिसाक आमचो मोगाचो पाप साहेब फ्रांसीस हांचो इतीर जाला. तर ताकाय आमी स्वर्गीचें सूख मागुया. ताणें आमकां किरीत भाशेन 2015-2016 आमचे पासत आमी मागुया. जी आमची भावां भयणां पिळयेंत आसात तांचो उगडास करुया. घोडी हांगासर आमी आयल्या घोडी आमची इंतेन्सांव मागणी घेवन आमची खासगी मागणी पवित्रित्वे मुखार दवरुया. कोणूय भुरग्याच्या देण्याक आशेता तांकां भुरग्याचें देणें आमी मागुया. जावं संवसाराक युक्रेन, रशिया जावं दुसऱ्या स्वाताचेर झुजां आसात तांकां आमी शांती मागुया. थंयसरल्या फुडाऱ्यांची मनां तांणी बदलूंक, पवित्र आत्म्याक उक्ती रावूंक, शांतीचे फोलेर ते जावूंक आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा, ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी तुज्या पांयां सोरशी दवरल्यान तुजी खोशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी आयकून घे. आनीक समुदायीक जिविता वरवीं सायबीण मायच्या नाजरेच्या जेजूची आमी देख घेवन तांचेच मजूतीन समुदायीक बरवसो आमी थिरावूंक आमकां तुज्या बळान आनी कृपेन भरमोड आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या ह्या शास्त्रनाच्या 100 दिसांनी देवाचें उतर आमी आयकलां, ताचें नियाल केला आनी जिविताक लायला. आमचो भावार्थ खोल जाला. हे भाशेन आमच्या जिविताचें बदलप जाला. तर ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमची नवरसल्ली मोन आनी कालीच तुका भेटयता बापा. त्याच बरोबर क्रेस्ताचो उगडास कसो रेजिस्ट छापल्यात. लोकांनी मागणी करून जेजूच नाजारेताशी पावूंक हे रेजिस्ट आदाराचे जातले म्हूण आमकां भरवसो आसा. तो हे रेजिस्ट तुका भेटयता बापा.
मोगाच्या आमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. जगांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या यादी मोठी सुविचार देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा, आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचें बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पिता. जशें आमी ताच्या हातां पांयां कडबडाचे मोहिमेवंत गाय ह्या बलिदानांत भावार्थान आनी दिनवाशी काळजान वंदिता, अशें तुमी तेच गाय मोयपासान पळे आनी आमच्या सोडवणदाराची ओळख आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वीच्या समेस्त मनशांक पावय. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे हासूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व गायता तुझे हे मुखा. बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यान सासणी कराराचे हे रगत पातकाचे भोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुजपोर गोठुया. तुझ्या गोसानी पुनर्जीवन पडावे, तुवें आमकां सोडूयली सोम्या.
स्वराच्या सोडणारा आमची सुटका बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फिलिप नेरी आमच्या गोवळ्या तशेंच सिमेओ प्युरिफिकासांव फेर्नांदीस आमच्या गोवळ्या सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. गेल्या वर्सा पोरबेक आसली ह्या वर्सा पोरबेन वांटो घेवंक नात तांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोटजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंखवार मारे देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन चुजे पावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मातेवाच्या 28व्या आवेसोरान 19 ते 20 वळींत आमकां जेजू उगडास करता. संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा. आमकां देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो आमच्या बावतिजमा वरवीं फावो जाला. तर ह्या पवित्र आत्म्याक आमी सदांच उक्ती आसूंक समुदायीक जिविता वरवीं मारयेच्या नाजरेच्या जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक एकामेकाचो तशी आमची पातका बुगोस सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्तांत वे तुज्या धर्मदूताक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक पळेवून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची शांती दियात. वे म्हाका फावना पूण जे काज म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ. जेजू घेवंक फकत जे बातिज घेतला ताणें जेजूक शिवूंक येवचो. ह्या धर्माचो लोक बसूनच देवा कडेन उलोवन आर्गां दिवची. जे सिस्टरी आयज कुमया वांटेली सकाळीं तान जे सुवातेर ती आसली ते सुवातेर ती जेजूक वांटेली. म्हणटोच मनसुगेन येयात जेजूक तुमच्या हातार ओ तुमचे जिबेर घेवंक. पाद्री तशें सिस्टर जेजूक तुमकां वांटले. Jesus, Holy Glory.
प्रार्थूया. सर पदवीधरान बो मोगाळ बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणान शिसाचो भावार तीर आनी घोट जालो आनी ताचे नांव परगटून तांची काळजां हुरबेन पेटली. जेजूच्या नांवान तांच्या हातांनी तुवें इतली ओजापां केली की भावार्थ्यांचो जोमो दिसान दीस वाडत गेलो. तशेंच आयज आमचोय भावार्थ जिवो आनी तीर जावं दी. आमची काळजां भावार्थ परगटचे हुरबेन बोर आनी जेजूच्या नांवाच्या बोळान आमच्या असोक्त हातांनी प्रिती मोगाचे सेवे चाकरेची ओजापां आमचे मदें चोडय. हे परी आमच्या भावार्थाच्या सेवेच्या दुलो परजोळान आमच्या वाड्यांतलो, आमच्या समुदायाचो आनी गांवचो सगलो लोक भावार्थान जेजूचो पाटलाव करूंक पावूं हेच भाग संवसारांतल्या सर मनशांक दिसान दीस अदीक फावो कर म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सगळीं मातशें बसूया.
करता अनाउन्समेंट जाले उपरांत जेजू नाजारेथची मागणी आमी कोत्तेल्यो आनी उपरांत पाद्री आमचे समेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. मागीर पुरसांव सायबिणीचे आमी काडटल्यो. सकाळी सगळीं मिसां वेळार जाली 6, 7, 8, 9 आनी खंयचोय एक अनाउन्समेंट आमी करूंक ना आनी ते अनाउन्समेंट ह्या मिसार करूंक आमी थारायला. आयताराची अनाउन्समेंट काल आनी पयर आमी केला शिर्दोनकारांकूच, कित्याक आयज केलो जाल्यार जायते जाण भायले आसात, ताका ते अनाउन्समेंट फायद्याचे पडचे नात म्हूण काल आनी पयर हांवें जे अनाउन्समेंट आयज इगोर्जेन करूंक जाय आसले ते केला. तर आतां हांव कितें करता, हांव दिनवासूंक सोदता जायते जाणांक आपलो आदार दिला ही 6 दिसांची तयारी करून. सायबिणीची आनी जेजू नाजारेथाची सेक्स्टेना म्हणजे 6 दिसांची तयारी आनी परब बरे भाशेन जावंक जायते जाणांनी वावुरले. ते आसूंक ना जाल्यार आमची परब इतली बरी जावची नासली. देखून आमचे खेरीत दिनवास तांकां आनी उपकार मनान देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर पडूं. आमचे कोऑर्डिनेटींग टीम पास्टरल कोऑर्डिनेटर्स हांकां दिसपोटी मिसाची मांडावळ केल्या आनी दुसऱ्याय बी जायतो आदार दिला. सेक्स्टेना दिसांनी मीस करूंक आनी देवाचें उतर परगट करूंक आयलेल्या पाद्रींक पिलार संस्थेच्या पाद्रींक फादर पीटर फेर्नांडीस आनी जोझफ फेर्नांडीस, आमचीं भुरगीं जावं वेदी सेवक जावं आंश जावं साल्वे समोई बरे भाशेन तांणी सगळें केलां. आयज कुमयां दिवंक गोवावेल्या आनी सांकवाडेतान सिस्टर्स आयले सकाळ फुडें तान तुमकां जेजूक वांटूंक. सेक्स्टेनाचो आनी परबेचो कोर्स भागोवंक 8 प्रेसिडेंट्स आनी पयशांचो आदार दिला, न्हूच पयशांचो आदार दिला, पूण आमकां जायते भाशेन सगळी मांडावळ करूंक सोत्या दिल्या. आंद्रे फेर्नांडीस, सेबास्टियान ग्रासियुस, मेनीन de Souza, Anton de Souza, Anton José Marques, Francis Xavier Afonso Silvestre Marques आनी फ्रांसिस्को फ्लोरियान मार्कीस आनी तांणी सगळी आयज मिसाची मांडावळ केल्या. कोफ्रात भाव भयणांक दिसपोटी साल्वीन वांटो घेतला आनी आयज उमेदीन कलेक्शन करूंक हेर मांडावळ करूंक ताकतिकेन सांबाळल्या. गायन मंडळाक सेराफीक वॉयसीस आनी आयज बी गायन केला परबे दिसा तांकां आनी मागण्यांचें मन ताणें रचून हाडलें. पंचायताच्या वांगड्यांक रस्त्याचेर मिशीन मारून भोंवतणी सफाई केल्या आनी ट्रॅफिक अरेंजमेंट्स बी करूंक आदार दिला. पुलीस वांगड्यांक, फायर ब्रिगेड्स ह्या वांगड्यांक, वाराणास आमचो साक्रिस्तांव कपेलाची सगळी सफाई भायली केल्या आनी दिसपट्ट्या सेक्स्टेना आनी परबेक टोपोस घेवन सगळी तयारी केल्या. आमच्या भोंवतणचे पाद्री भोव करून आयज फादर लेओ फेर्नांडीस येवन परबेच्या मिसाचें येजमानपण चलयलां आनी आपल्या प्रवचना वरवीं आमकां सोबीत आनी अर्था बोरीत संदेश दिला. फादर लेओ फेर्नांडीस 4 बॉस्का आमच्या पास्टरल कोऑर्डिनेटर्साक दिला आनी तांचें फॉर्मेशन केलां. आमचे कोफ्रात कमिटीच्या वांगड्यांक खेरीत भाशेन मिनीन रिबेरू सगळी कपेलाची, उदकाची, माटवाची साबार परवानगी घेवपाची जबाबदारी आनी हेर बारीक
बारीक वेवस्था ताणें केल्या. तो नासलो जाल्यार आमची ही भायली मांडावळ इतली बरी जावची नासली. कॅनरा बँक उदकाची वेवस्था केल्या उदारपणान. आमचे वॉलंटियर्स जायते भासांनी आमकां दान दिला. मेबल मार्कीस सगळी सेक्स्टनां आनी पोरबेची लिटर्जी छापल्या आनी तेच बरोबर वरोसभर दिसपट्ट्या आयताराच्यो कोडोवण्यो ती टायप करता. Minin de Souza, President, don't she create soft drinks आमकां दिला. शेल्टन de Souza आनी कुटुंब इस्कॉलाक नवी झोनेलां घालूंक बरे तरेची ताणें दिला. 100 उदकाचे खाशे दिला. जुआंव पिरीस आपल्या संपून गेला. जुझे पिरीस आनी मारिया लुइसा de Melo हांच्या उगडासा. आयज आल्तार नेसयल्यान स्विनी आफोन्सो मेबल मार्कीस आनी मेलरॉय मार्कीस आनी तेच बरोबर सावंड सिस्टम आनी घातला GB सावंड. तो सोमेस्तांक आयसुल्ले आनी पयसुल्ल्यांत ह्या मिसान वांटो घेतला आयलेल्यांक तुमकां आमी कारजांतान दिन वाचता. साबार जाणांनी जावं कॉपेलाक जावं इस्कॉलाक आदार दिला. आनी चड शेवटी तुमकां सगल्यांक आयच्या त्रिपेट दिसाची पोरबी नाजारेचो जेजू सायबीन माय तुमचेर आशिर्वाद घालून आनी तुमचे सगळे काळजाचे आवडे ताणें साकार करून तुमकां सगल्यांक खुशाल दीस आवडेता. आनी पयसतान आयलेल्यांक दोरयाचो शितोड वारो घेनासतना घरा वचूं नाका. फकत पेज घेवन वचूं नाका. तेवून बरें पेजेवून बरें जावन आसा दोरयाचो शितोड वारो. म्हणटच सगल्यांक तुमकां सगल्या शिर्दोणकाराच्या नांवान ह्या प्रेजिडेंटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक बुआश फेस्टस हांव दिता. आनी ह्या पाद्रीकूय आयज आयिल्ल्यांक तांकांय दिन वाचतना तांकांय तुमच्या नांवान आमची फेस्ताची पोरबी. तर आतां उबी रावून ते जेजू नाजारेची मागणी करुया. जेजू नाजारे मुळी मागणे. सगळ्यांनी म्हज्या फाटल्यान म्हणचे. देवा आमच्या बापा, देवा आमच्या बापा, तुवें मुनीसकुळाची सोडवण नाजारेच्या जेजू तुझ्या पुताक कुर्साचे वडवडे सोसूंक तुवें निर्मिले. आनी नाजारेच्या जेजून मनशाच्या तारुणा खातीर ते तुका मोगान ओरपिले. आमच्या दिसा दिसाचे जिवितांतले खुरीस कोस्ट आटाविटे दुकां आडकोड्यो सोसून घेवंक आनी मुनीसकुळाचे सोडवणे खातीर ते भेटोवंक तुजी कृपा आनी बोळ दी. नाजारेच्या जेजू तुका कुर्सार उबारतोच सगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें बासायलें. असो तूं ह्या शिद्दोनच्या दोंगरार सगल्या जिन्सां तोरेच्या मनशाक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयलोल्यांक शांतीन बोर आनी सगल्या मनशांताय वागोवंक
मोगाळखोर मोगाळखोर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या सायबिणीचेर सायबिणीचेर आणि जेजूच्या शिसाचेर आणि जेजूच्या शिसाचेर तुजो आत्मो तुजो आत्मो तुवें पाठयलोय तुवें पाठयलो आयज ह्या दोंगरार आयज ह्या दोंगरार सोबार धर्माचे सभार धर्माचे मुनीस एकठांय जावन मनीस एकठांय जावन तांची मनां उजवाडाय तांची मनां उसवाडाय काळजां मोगान पेटोय काळजां मोगान पेटोय नाजारेतच्या जेजूचे नाजारेतच्या जेजूचे राज विस्ताराय राज विस्तार आणि सोमेस्त मनशांक आणि समेस्त मनशां ताच्या राजान पावय ताच्या राज्यात पावो आमी उपकार मागूंक आयल्या आमी उपकार मागूंक आयल्या तो आमकां फावो कर तो आमकां फावो कर तुजो उपकार माग आता सगळी बरोबर म्हणुया महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन नाजारेतच्या जेजू आमचे पासत माग जायते सोशल मिडिया मनशां आयल्यात हांवें तांकां आपोवना पूण ते आपकुशेन येयल्यात आनी हांव जाणो सगळ्या संवसाराक आयची कार्यावळ ते विचरायतले ताका देव बरें करूं आतां आमचे कॉन्फरन्स भाव मातशे ऑक्रूस घालून उत्सवांत वांटो घेवंक तयार जावचे फादर जॅकी येजमान कोण चलयतलो ह्या उत्सवाचे सगळे आमी तयार जावया देवाचीक आशीर्वाद घेवंक सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमच्यो मानव बागोवया आनी व्हडल्यान एक मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दिवचो आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली आपलो आशीर्वाद तो तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरूं जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या धेण्यान अमर जिविताचे दायज तुमकां मेळूं भावार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यांत आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावून जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांच आसूं समुदायिक जिविता वरवीं आनी सायबिणी आनी जेजू नाजरेत हांचे विनवणेंत समुदायांत भरवसो तिरावंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आयज सांजे पोटभर जेवले उपरांत हांसून खेळून तियात्र आसा तो दुदान साकर तुमी पळोवन येवचे हांगासर आमच्याच हॉलांत कपेलाच्या आनी त्याच बरोबर फाल्यां सकाळीं 8 वरांचेर मीस जातले ह्या कपेलांत Thank you.